बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वर 40 वोळ 30 आनी 1. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 31. समी जेजू बापूय सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताजें आराधन आमी करया. ताज्या हाजरपणांत आमचो वेळ खर्चया. आमकां नव्यान बळ मेळटलें. दैवी काकुतीक आमी वंदन करया, नामान करया, अर्गां दिवया आनी स्तुती करया. म्हणल्यार तें गीत गावन जेजूक आमी स्वागत करून ताजें आराधन करया. दैवी काकुतीक आमी वंदन करया. दैवी काकुतीक नमन करया. दैवी काकुतीक आमी अर्गां दिवया. दैवी काकुतीक स्तुती करया. दैवी काकुतीक आमी वंदन करया. दैवी काकुतीक नमन करया. दैवी काकुतीक आमी अर्गां दिवया. दैवी काकुतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवंदा काकुतीचे रूपने देवान धाडलेले वर्तें देणे. जेजू तूं सोडवंदार काकुतीचे रूपने तुजे तावन वळता मोग बक्षणे. बेतलेमांत जल्मल्या गरीब देवा माट्यान निक्षे जाल्ल्या राया. कुर्सार मेल्ल्या आमार राजा हुंड्यान गोपी जीवन धन्या. दैवी काकुतीक आमी वंदन करया. दैवी काकुतीक नमन करया. दैवी काकुतीक आमी अर्गां दिवया. दैवी काकुतीक स्तुती करया. जेजू तूं सोडवंदार काकुतीचे रूपने देवान धाडलेले वर्तें देणे. जेजू तूं सोडवंदार काकुतीचे रूपने तुजे तावन वळता मोग बक्षणे. तुजे तावन वळता मोग बक्षणे. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळो वेंग मारताय पातक्यां कारा. सुडका दिली सांकळी तुटो कुरपा धाडताय सर्गी तावून. कुर्सार मेलोय तूं रगत वाळो वेंग मारता पातक्यां कारा. सुडका दिली सांकळी तुटो कुरपा धाडताय सर्गी तावून. दैवी काकुतीक आमी वंदन करया. दैवी काकुतीक नमन करया. दैवी काकुतीक आमी अर्गां दिवया.
दैवी काकुती स्तुती करया जेजू तू सोडवणदार जेजू तू सोडवंदार काकुतीचे रूप देवान धाडलेले देवान धाडलेले वर्ते देणे जेजू तू सोडवणदार जेजू तू सोडवंदार काकुतीचे रूप तुझे तान वळता तुझे तान वळता मोग बक्षणे मोग बक्षणे जेजू तू सोडवंदार काकुतीचे रूप देवान धाडलेले वर्ते देणे जेजू तू सोडवंदार काकुतीचे रूप तुझे तन वळता मोग बक्षणे तुझे तन वळता मोग बक्षणे तुझे तन वळता मोग बक्षणे मोगाचे न्हू एक तरणाट्याचो बापूय हांगासर आमकां गवाय दिता साक्ष सांगता गिव्स ए टेस्टिमनी हिज सन लेस्टर हॅड गॉन टू दुबय फॉर ए जॉब आनी थंयसर 3 म्हयने विजा काडलेली 3 म्हयन्या पर्यंत राखलो जायते इंटरव्यू दिले ताका काम मेळनातलें त्या वेळार ह्या बापायक विशेष दूख बगली बेजाराय बगली जायतें शिकयलां भुरग्यांक जायते पयशे खर्च केल्यात आनी आपणाक येता पिडा आसा आनी पुता केदाळा काम मेळटलें म्हणून खंती बेजारत आसतना ताणें दैवी कुलरिती मंदिराचें आराधन ताणें यूट्यूबाचेर पळयलें आयकलें आनी तातूंत वांटो घेतलो आनी तो बोपय सक्रांतचें आराधन करून मागणें करता आसतना ताका आयकलो एक संदेश लेस्टर म्हणल्यार तो काम खातीर सोदून आसा परगांवाक तो गेला विदेशाक तो गेला ताका बेगीनच काम मेळटलें हो संदेश ताणें आपणायलो ही क्लेम्ड दीस प्रॉमीस ऑफ गॉड आनी भक्तीपणान ताणें मागलें आनी तेंच आराधन आपल्या पुताक ताणें धाडलें लेस्टराक थंयसर दुबयत ताणें तें पळयलें ताणें दिंबयेर पडोन मागणें केलें देवाचेर फातीन विस्वास दवरून सभार इंटरव्यू ताणें दिल्ले पूण खंयचेंच काम ताका जायनातलें पूण त्या दिसांनी इंटरव्यू दिल्ल्या पैकी एकल्याचें ताका कॉल आयलें आनी कॉल आयलें मात न्ही दुसऱ्या दिसा येवंक सांगलें आनी ताका काम मेळ्ळें ताणें चिंतल्याचें की चड सांबाळाचें बरें कामाची परिस्थिती आसचेच असलें बरें प्रमोशनाक आनी सगळें अवकाश आसचेच असलें बऱ्यांतलें बरें काम ताका मेळ्ळें देखून तो देवाक अर्घ आनी होकार दिता आनी तो म्हणटा म्हजें नांव देवान आपयलें म्हाका नांवान देवान आपोवन म्हजेर आशिर्वाद केला पळय म्हाका न्हू ताचे बरी आसलें कितलेशे जाण कामा खातीर राखोन आसात रडोन आसात जायते म्हयने जाले थोड्यांक वर्सां जालीं आर्थीक अडचणींत आसात जायते पयशे खर्चून शिकल्यांत आनी आतां कामा खातीर विविध शहरांनी आसात थोडीं जाणां घरांत आसात थोडीं जाणां विदेशाक गेल्यात थंयसर कामा खातीर राखोन आसात तांचे खातीर म्हाका न्हू आमी मागया काम नातल्या पासत एक बरें काम मेळच्या खातीर आमी मागया हो हप्त्यांत विशेश तरान आमी दैवीक काकुतीचे फेस्त केल्या उपरांत दैवीक कसो तर नियाळ करता ध्यान करता दैवीक काकुती लागीं म्हाका न्हू देवाची काकूत आमी मागया सांगत आस जायतीं जाणां बरी सैरीक मेळच्या खातीर तरणाटे राखोन आसात तांकांय एक बरी जिविताची सांगातीन मेळच्या खातीर सांगाती मेळच्या खातीर मागया ह्या दिसांनी जायत्या भुरग्यांनी परीक्षा बरोवन आतां रिजल्टा खातीर राखोन आसात आवयो कुटुंबाची सयत भाव भयणी सयत व्हडा अत्रेकान आसात बरें रिजल्ट येवच्या खातीर आमी मागया म्हाका न्हू जे कोण एग्जामा खातीर शिकून आसात तांकांय देवान उगडासाची सखत जाणवाय समजणी आनी गिन्यान दिवच्या खातीर आनी परिक्षेन बरें करून बरोवच्या खातीर आनी थोडीं जाणां उंच शिकपाक वचोंक आशेता देखून वय क्वॉलिफायींग एग्जाम्स बरोवन आसात नीट एग्जाम आनी दुसरे तसले एग्जाम आसात IELTS OET आनी हय CA करच्या खातीर एंट्रन्स एग्जाम आसतात कामाच्या जाग्यार एंट्रन्स एग्जाम आसात विजा खातीर पासपोर्टा खातीर हे सर एग्जाम्सांत परिक्षांनी तांणी उत्तीर्ण जावच्या खातीर बरो फुडार तांकां मेळच्या खातीर मागया काजर जाल्लीं भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसात तांकां वेळार भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर आमी मागया घर बांदूंक आशेता पयशांची अडचण आसा या फ्लॅट काडूंक आशेतात पयशे दिल्यार थोड्यांचे फ्लॅट नांवार जावना हर एकल्यांक रावोंक एक बरें घर जावचें पासत मागया सबार जाणां काजार जाल्यान पूण काजारी कुटुंबा जिवितांत तांकां संतोश ना शांती ना तांकां सूख संतोश काजारी जिवितांत मेळच्या खातीर घोव बायलांनी एकामेकां समजून माया मोगान जिवच्या खातीर मागया वय कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसल्या खंतीन आसात बेजारायन आसात पिडेस्त आनी गूण जावच्या खातीर राखोन आसात तांणी गूण जावच्या खातीर आमी मागया
विविध कष्टा संकश्टाक सांपडलेल्या पासून म्हाका जायत्याने पयशे दिल्यात आनी तांचें काम जावना, ते एजंट धांवन गेल्यात, ह्या पयशे काण गेले पयशे फाटीं दिनात, वय अशें अर्थीक अडचणेंत आसात. आनी थोड्या जाणांक रीण मेळ्ळां जे बँकांत ते वेळार मेळना, जागो नावार जावना, धाकले जावनात. असले सगळ्यां खातीर मोगाचें न्हू आमी भावार्थान आनी विस्वासान मागया. अशें मागता आसतना मोगाचें न्हू देवाचें उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरून पात्येन आनी विस्वासान आमी मागया. फिलिपिकारां बरलें पत्र 4:19 ओळ. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19. तुमी म्हज्या उपरांत सांगा, जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांनी उदारपणी पावतलो. हालेलुया. हें देवाचें उतर तुमचें करून घेया आनी म्हणा, जेजू क्रिस्तातय आमकां आसलेल्या धाराळ संपत्ते वरवीं सर्वेस्पर देव म्हज्या सर गरजांनी म्हाका तो पावतलो. अशें म्हाका परतून परतून देवाचें उतर सांगा. देव तुजेर तुज्या गरजा प्रमाणे आशीर्वाद घालतलो. सफानिया चॅप्टर 3:17. सफानिया प्रवादीच्या बुकांत आवस्वर 3:17. म्हज्या उपरांत सांगा, सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जंय दितलो झुजारी तो तुजे विशांत तो आनंद बरी जातलो आनी आपल्या मोगान तो तुका नवीन करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात, तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हालेलुया. हें उतर तुमचें घर म्हाका मोगाच्यान तुमच्या गरजांनी देव पावतलो. देव आशीर्वाद घालना आसा एड्रियलाचेर, तशेंच डॅनियलाचेर. आनी डॅनियस म्हणल्यार देव नांवान आपयता, वय प्रशांत म्हण आपयता, वय एड्रिना तुज्या परिक्षेनी तूं बऱ्यांतले बरे मार्क्स काण बऱ्या तरान उत्तीर्ण जाताय. तूं रीड ऑल, तुजेर देवाचें आशीर्वाद आसा. सियोन या प्रेस्टन, एरन, रघुवेल, राफाएल, एबी म्हण देव तुका आपयता. आभा आनी एकल्याक देव आपोवन आसा. नेहा, निशाल, हरी एकल्यांक मोगाच्यान देव आपोवन आसा. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजे सांगात आसा. जैत दितलो झुजारी तो, जैत दितलो झुजारी तो म्हज्या विशांत तो आनंद बरीत जातलो. आपल्या मोगान म्हाका तो नवें करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात. सर्वेस्पर देव म्हजे थंय संतोषता आनी उल्हासता. म्हज्या सर गरजांनी तो पावता. हालेलुया. होसाना. भावार्थान आनी विस्वासान मोगाच्यान एक गीत आमी गावया. दैवी गायना, कोंकणी भक्ती गितां सगळे तुमचे गरजो देवा मुखार भावार्थान आनी विस्वासान दवरा. वय पात्येणेन जे कितें तुमी मागोन आसा तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्मनान तें तुमकां मेळटलेंच. विस्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सोमिया म्हजे थंय. दैवी गायना, कोंकणी भक्ती गितां, पेज नंबर 90 C14 C14. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या म्हजेत. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या म्हजेत. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या म्हजेत. विश्वास म्हजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या म्हजेत. वय मोगाच्या भावा भयणी, दैवी काकुतीचो हप्तो हो. देवाचो मोग तुजे थंय सदांच आसा. तुज्या काळजांत तसो अनुभव कर, दोळे धांपून तसो अनुभव कर. बोपय सक्रामेंताचेर सदीस काल व्हडा विस्वासान आनी पातयेणी आमी थंयसर वाचता. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 40 आनी 1 वळीर. आयजाया चॅप्टर 40:31. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता तांकां नव्यान बळ मेळटलें. गरोडा बरी तांकां पाकाटे फुलताले. ते धांवतेलीं पूण तीं थकची नात, तीं चलतेलीं पूण तीं थमची नात, म्हणजे तांकां पुरासाण जावची ना.
तू राखून रावलाय की देवाच्या आशीर्वादा खातीर. वय जर तर तुका कॅन्सर पिडा आसा, जायते बटेन रेडिएशन घेतलां, किमोथेरपी केल्या, जायते वखद केलां, सर्जरी सही चल्या, पूण परतून परतून ती दिश्टी पडटा. पूण भिये नाका, जेसिंता तुजेर देव आशीर्वाद घाल आसा. जायते सैरीक पळयल्या, सोफिया तुका सैरीक वय बरी जावना, पूण बऱ्यांत बरी सैरीक तुका वेळार देव फावो करना आसा. वय विवियन देवाचे आशीर्वाद तुजेर आसा. वय वारूण वारूण देव तुका नांवान आपयता आनी देव तुका म्हणटा आल्बर्ट आल्बर्ट आजच देव तुजेर आशीर्वाद घालना आसा. वय आमी वाचता थंयसर जो हांवच्या वांजेलांत 5व्या वसरांत पयल्या वडीतावन गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 ऑनवर्ड्स थंयसर बेथसायदा म्हळ्यार त्या ताळ्याचें उदक घालता आसतना कोणी पिडेस्त ताच्या त्या उदकांत देंवती जाल्यार तें बरें जातलें. देखून थंयसर मंडपांत एकलो पिडेस्त 38 वर्सां जावन राखून आसलो. 1 वर्स 2 वर्सांनी 38 years ही वॉज वेटिंग. पण समी जेजू 11 ताच्या जिवितांत आयलो आनी समियान जेजूनच वैयक्तीक तरान ताका गूण केलो, बरो केलो आनी एक वर्ते महिमेचें वय घडीत थंयसर घडलें. त्या व्यक्तीक पवित्र पुस्तकान सयत एक वांटो मेळ्ळो. तुज्या जिवितांत जर तर तूं राखून आसाय म्हज्या भावा भयणी, वूड आसोर गॉड समटायम्स डिलेज बट ही डज नॉट डिनाय आनी इफ ही डिलेज ही वील डू समथींग व्हेरी व्हेरी ग्लोरियस. पोरण्या तेस्तामेंतांत उत्पत्ती बुकांत 12व्या वसरांत आमी वचता. देवान अब्राहमाक आपयलो तेन्ना ताका केवळ 500 वर्सां प्राय. देवान जें कितें ताका बसयलें ताका भुरग्यांचें देणें जाता म्हूण ताणें राखाचें पडलें. 25 वर्सां 1-2 वर्सांनी 100 वर्सांचे प्रायर ताका एक भुरगो जल्मलो, इसाक. न्हयस इसाक असो बापूय तो जालो, राष्ट्रांचो बापूय जालो. तुज्या जिवितांत तूं राखता आसतना तुज्या जिवितांत देव व्हरती आजापां विजमित करूंक तो आशेता. जुझे याकोबाचो पोतू ताणें राखाचें पडलें, ताका गुलाम जावन जियेचें पडलें, ताका अन्यायान जैलान सयत वचचें पडलें. 11 तो इजिप्ताचो प्रायम मिनिस्टर जालो, प्रधानमंत्री जालो. देव तुज्या जिवितांत राखयता जाल्यार तूं निराश नाका. जावं करूं ती भुजांची दूख वचना, कोमटेची दूख तुका आसा, या स्पॉन्डिलायटीस आसा, या वर्टिगोची समस्या आसा, दोळ्यांची दिश्ट उणें आसा, जायते मागलां देवा लागीं. मानसीक पिडा तुका दोस्ता राती न्हीद पडना, ह्या दोंपरागांठी दूख आसात. तूं राखताय, कितले दिसां रावताय, कितले वर्सां जावन राखताय एक बरें काम आनी एक सुडका सोडवण. ह्या तुज्या घरांत बापायचें बेबदेपण, तो घोव सोरो पिवचे रावेना. तूं राखून आसाय पूण निराश जायनाका, देदेस्पर जायनाका. सोम्याचेर विस्वास दवर. तुजो मोग सोम्या रुचीक अमृत, ताच्या सोम्याचो मोग आनी काकू तूं अनुभव कर. तुझो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुझो वैभव कोणा टापी. तुझो मोग सोम्या रुचीक अमृत, तुझो वैभव कोणा टापी. विश्वास मुजो तुजेत, तुझो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुझो मोग सोम्या मुजेत. मोगाच्यानो ह्या दिसांनी आमचो लोकांमोगाळ पापसाहेब फ्रांसीस मरण पावलो. ताच्या मरणांत आमी दुखेस्त जाल्या. तो एक काकोतीचो पापसाहेब, कितल्या अपरब्यान ताची जिणी जियेलो. ल्हानपणांत जायते कश्ट, जायती दुबळीकाय, जायते तात्वार आसलो. तसो एक अनुभव तो अशें म्हणटा, ती दुर्बळी देखून 5 जाणां भुरगीं देखून आवय काम नातलें, बापायक ल्हानशें काम आसलें देखून थोडे पटी तांकां खावंक जेवंक सारकें नातलें. तरी तांची आवय भक्तिवंत देवविरांतीची केदाळे मागणी करतली, इगर्जी वयतली, मिसा वयतली. ती आपल्या भुरग्यांक म्हणटली की भुरग्यानो, तुमच्या पोटांत कांय ना जाल्यार केदेंस कंतीस जायनाकात. तुमच्या काळजांत देवा थंय भरवोसो भरपूर भरून आसल्या पुरो. आनी पापा फ्रांसीस म्हणटा, आमच्या पोटांत कांय नातलें जाल्यार आमच्या काळजांत भरवोसो परिपूर्ण भरपूर मापान आसलो. देखूनच ताणें जुबलेवाच्या वर्साक भरवोशाची यात्रेक म्हणलो संदेश दिलो. भरवोशाची यात्रेक आमी बरवस आमच्या काळजांत आसा जंय असलो बरवस आमकां केदींच निराशी करिना. ताच्या बदला फिलिपिकारां भरल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 4थ्या वडीर फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 सांत पावलस जैलांत बंदेंत आसतना अशें म्हणटा, सोम्या थंय तुमी सदांच संतोष पावा. परतून हांव तुमकां सांगता संतोष पावा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, सोम्या थंय तुमी संतोष पावा. तुम्ही संतोष पावा. परतून हांव तुमकां सांगता, सोम्या थंय तुमी संतोष पावा. म्हाका जेन्ना तुमकां एक गरज आसा तर, तात्वार आसा, एक तेसांव आसा तर देव खंडीत जावन तुका दितलो. म्हणून संतोषान सोम्याची स्तुती कर, आराधन कर. देव तें तुका खंडीत जावन दितलो. देखून तूं म्हणून तुजो मोग सोम्या हांव नियाळटां, तुजी काकूत हांव आशेतां. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळटां,
तुझी काकुता वाशेता तुझो मोग सोम्या हांव नियाळता तुझी काकुता वाशेता विश्वास मुजो तुजेत तुझो मोग सोम्या मुजेत विश्वास मुजो तुजेत तुझो मोग सोम्या मुजेत. विविध गरसां बसत भोवभक्तीपणी आनी व्हडा विश्वासान आमी मागया. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसा तांचे सांगत आमी संतोष पावता. तुमकां हर एकल्यांक प्रत्येक तरान वैयक्तीक तरान विशेष तरान आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे भागी जनन दिवस तुमकां म्हणटा. तशेंच काजाराचो दीस आजच्या चेतल्यांक ह्या दिसांनी जायते जाणांचो पयलो कुमगार आसा. तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या जायते जाणांचें करार आसा, रोसाचें कार्य आसा, काजाराचें कार्य आसा, जुबलेवाचें कार्य आसा. तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन, शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. जनन दिवस आचरतात जोसेफ रॉच दुबय 54 years for the gift of life. Thanksgiving by Janet Pereira. Birthday of John Meneges Pangla. 88th birthday of Martin D'Souza Kalasa. Pauline Sarao completes 78 years and celebrates her birthday. Birthday of Elton D'Souza, Mangalore. 9th birthday of Rayon Rayo Siquera Shankarpara. Jesse Barreto Valencia. तशेंच वेडिंग एनिवर्सरी आचरसून आसात. काजाराचो वार्षिक दिवस 37th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ रिचर्ड अँड लेटा क्रास्टा. 18th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ पॉल सिक्वेरा आनी लविना लोबो वोमझूर. वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ रेशमा नवीन मेंडोन्सा कुतिया. 28th वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ एल्फ्रेडा आनी आल्बर्ट एडवर्ड डिसोजा मँगलोर. तुमकां शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां सांगातास. देवाक अर्घ आनी होकलाव दिता. दैवीक रेतमेंद्राच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे रेतेरेद्वारे हांगासर त्या सांगल्ल्यान जायती अजापां विजमेतां अनुभव केल्लीं ती. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब ऑन फर्स्ट कन्फेशन एनिवर्सरी ऑफ वसंत फेर्नांडीस बँगलोर. फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसीव्ड अँड इंटेन्शन्स फुलफिल्ड शोभा डिसोजा. Thanksgiving Mass for Father Dennis D'Souza 45th anniversary of ordination to the Catholic priesthood Jhansi. Thanksgiving Mass for Godwin and Jinita Montero Suratkal. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारल्या खातीर कॅन्सर पिडेंत वय मरता म्हण जाल्लो पूण वाचून उरलेल्या पासत आनी घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत. चिंतनांतल्या बरी घराचें काम भोव अपुरबायेचें आनी इल्ले पयशे आसले पूण ताचे की ती दोड्या मापान व्हड घर करूंक देवानच विविध तरान आर्थीक वय संगती देवान वदाक सोन दिल्ल्या पासत. गॉड इज ए जहोवा जायरा, जहोवा इर्हे, गॉड द प्रोवायडर. ताणें आमकां सक्कड संगती प्रोवायड केल्ल्या खातीर भुरग्यांच्या शिकपा खातीर देवानच सगळे पयशे वदाक सोन दिल्ल्या पासत. चिंतल्याचे की चड मार्क्स एग्जामांत मेळोन भुरगीं पास जाल्ल्या पासत आनी भुरगीं शिकनातलीं वय देवा लागीं मागल्या उपरांत देवी कलोरेत्र मंदिराक हाडल्या उपरांत बरें करून शिकोवन बरें करान परिक्षेंत बरोवन बरे मार्क्स काडलेल्या पासत. इंटरव्यूआन पास जाल्ल्या पासत, क्वॉलिफायींग एग्जामान पास जाल्ल्या पासत. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर दंपराकडेची गाडची सर्जरी बऱ्या तरान जावन आतां बऱ्या तरान चलोवंक जाता. देखून पाटीच्या काण्याची दूख नपय जाल्ल्या पासत आनी टेल बोन इन्फेक्शन आसलें तांतलें देवान निवारल्या पासत. पायल पिडाक उण जाल्ल्या पासत. एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस आनी त्या आल्सरांतल्या देवान निवारल्या पासत. गॉल ब्लॅडरान स्टोन आसले ते देवान सर्जरी करनासतना नपय जाल्ल्या पासत. युरिनरी स्टोन आसले, किडनी स्टोन आसले तांतलें देवान निवारलेले पासत. आनी PCOD समस्या असले रक्तस्रावाची समस्या तांतल्यान देवान निवारल्या पासून भुरग्यांचें देणें लाभलेल्या पासत आनी एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजाराचे कार्याक सगळी तयारी करूंक देवान वेळार फाव केल्ल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होकलाव दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाव तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होकलाव तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया मागोवंक आमकां उलो दिला. क्लेविटा डिसोजा टू गेट ए गुड जॉब. अँड्रिया तावरो हिलिंग ऑफ द चायल्ड फ्रॉम एक्झिमा. आनी तशेंच 2-year-old जझेल पालोमा फ्रॉम KR पुरम बँगलोर ताज्या बऱ्या भलायके पासत आमी मागया. स्टेला डिसोजा मुंबय तिका बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी दैवीक संरक्षण प्रोटेक्शन मेळच्या खातीर. लुईस डिसोजा
and family from Goa for property issues to be solved on time वेळार जावचे पासत intention mass for good health Thomas D'Souza वर्काडी तशेंच कुटुंबांत बरेपण लाभचे पासत लुसी डिसोजा वर्काडी आनी बरी भलायकी लाभचे पासत आनी सर आशिर्वादान देवी कलो रत्न मंदिराचेर हांगाच्या वय कॉयर गायन करच्या मंडळाचेर वय मॅक्सिमाचेर आनी सगळ्या हांगासर वावरतल्यान पासत वय म्हाका उलो दिला अनिता डिमेलो तशेंच विल्फ्रेड डिसोजा गुड बरी भलायकी मेळच्या पासत कुंदापुरा एक बरें काम मेळच्या पासत स्टेसी डिसोजा काम मेळच्या पासत मागोंक उलो दिला तशेंच हांगासर आतां युवा जणांची विशेश रेतीर आसतली मेयाच्या 1, 2, 3 तारखेर on 1st, 2nd and 3rd of May. The retreat will be from the morning 9 o'clock and staying over 3 days of youth convention, Jesus youth convention. ताका सक्कड चड आनी चड तरणाट्यांनी येवन सक्कड तरणाट्यांनी वय पवित्र आत्म्यान भरोवन आपरभयान तांचे क्रिस्तांव भावार्थी जिणी जियोंकू सांगातास बरें शिकोवंकू बरें काम करून बरो फुडार आसा करूंक समाजीक पवित्र सभेक तांणी एक आशिर्वाद जावच्या खातीर आमी विशेश तरान आमी मागया तशेंच काम नातले पासत मागया आनी कोणाक सैरीक जायचे तांच्या पासत मागया भुरग्यांचे देणे जावच्या खातीर मागया वेळार काजारी जोड्यांक घोव बायलां मदें मानस्ताप आसल्यान सांगात येवच्या खातीर आमी मागया आनी घरांत असल्या प्रायवंतां पिडेस्तांक बरें करून सांबाळच्या खातीर मागया सर पिडेस्तांनी गुण जावच्या खातीर मागया सगळ्या भुरग्यांक बऱ्यांत बऱ्या विद्या आसतांच्यांत वय प्रवेश मेळच्या खातीर आमी मागया विजा पासपोर्ट वेळार जावच्या खातीर आमी मागया घराचें काम वेळार पाता पावच्या खातीर काजाराचें कार्य आनी विविध कार्यां आसात पावस येवन कोणाच्या कार्याक अडकळ जायना अशें मागया पूण आमकां बरो पावस वेळार येवन आमच्या गांवांत समृद्धीचें बेडें जावचें पासत सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थना येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त तांच्या आत्म्याच्या चालवसा पासत आमी मागया देवादीन मेरी कुटिनो मुंबय स्टीवन कस्तिलिनो उर्पूर कैकंबा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता रोशन आनी मेरियट फेर्नांडीस कल्याणपूर देवादीन ॲग्नेलो मतियास बेलमाण कार्मेलिना डिसोजा गोवा ग्रेटा मेंडोन्सा वासई वेस्ट हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुतरांगडी 3rd डेथ एनिवर्सरी पीटर मंतेरो सुरतकाल क्लॉडी डिसोजा एसन पिंटो बेलतांगडी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता लेस्टर आनी लिल्ली डिसोजा रुजई स्टेला क्रास्टा आनी फेलिसिया वर्जिनिया पिरेरा बँड्रा मुंबई पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेला समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिमेर पडया आनी गावया सम्याक लागीं तुजे वेण ना कोण म्हाका आसरो तुजे वेण नाका म्हाका दुसरो तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजेत तुझो मोग सोम्या मुजेत विश्वास म्हजो तुजेत तुझो मोग सोम्या मुजेत Ergan tuka somya Jesu, oglap tuka somya Jesu, maiman tuka somya Jesu, suti tuka somya Jesu, wandan tuka somya Jesu, wazana, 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 wazana. Ka Jesu, ka Jesu. माझे नाव मगदलीन हांव गांवांत पेर्मनूरची पूण आतां डिवायन सेंटराची म्हजे हांगा एक व्हडलें कुटुंब आसा एजाक आसात तुमी आसात आत्ते आत्ते रेतीर जावन आसा नवे नवे कुटुंब येता व्हडलें कुटुंब म्हणजे हांगा आसा आतां पूण आतां म्हजी मस्त कंतीन बेजार येना आसली आतां म्हजी खंयचीच कंत बेजार येय म्हणलेली हांव चिंतूंक गुत्तू चिंतिना पयलीं चिंतलेलें हांव म्हजें कुटुंब कितें अशें म्हजीं भुरगीं कितें अशें कित्याक अशें करतात कित्याक अशें पूण आतां हांव तें खंयचेंच चिंतिना कित्याक म्हळ्यार सगळें हांवें सोम्यांचेर सोडलां तो म्हाका दिसान दीस म्हाका आदार दिता तो पवित्र आत्मा सदां न्हीद म्हजें तें येता हांवें कितें हांव सकाळीं उठोन येवचें जाल्यार हांवें मागणें करना तें येवचें पवित्र आत्म्या तुजी सकत म्हाका दी म्हणून
ती सकत म्हाका सदां नीत पवित्र आत्मा दिवन आसा. कित्याक म्हळ्यार खंयचेंय काम हाताक धरल्यार कुजनांत म्हजें काम सबितायेन जाता टायमाक. त्या पवित्र आत्मा कडेन मागून हांवें करचें. तो पवित्र आत्मा सदां नीत म्हज्या आदाराक येता. ती मरीमाय म्हज्या आदाराक येता. कोणी ना जाल्यार सगळें काम हांव करून काडटा. देखून देवान म्हाका इतली कृपा दिल्या की दिसान दीस म्हजी खंयची बेजाराय म्हणलेली ना आतां म्हाका. पूण हें मंदीर सोडून वचूंक म्हाका म्हणना. पूण केदारला म्हणसर हांव आसा म्हूण सांगूंक जायना हांगा. केदारला म्हणसर म्हाका देव हांगा दवरता म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार म्हजे सांदे हांगा आसात. फादर अब्राहम आसात, मस्त पात्राब आसात. फादर मॅक्सिम, फादर हॉल्टर, राणी फादर, फादर मार्क इतले मोग करतात की दिसान दीस येवन विचारतात सकाळींचे मगदलीन कशी आसाय म्हणून. फादर आबूय तशेंच रातींचे येवन मगदलीन कशी आसाय म्हणून खंय हाल्ल्यार म्हाका सोदून येता. इतली खुशी जाता की हांगा. पूण म्हज्या कुटुंबांची हांव चिंतून चिंतिना. कित्याक म्हळ्यार देव बेसावंक गेल्यार केदारलाय ती येतली. हांव आतां चिंतून चिंतिना कित्याक ती कितें येनात म्हणून. येतली एक दीस. म्हाका संपूर्ण त्या जेसूचेर फातेनी आसा. म्हजें कुटुंब सगळें हांगा येतलें म्हणून म्हाका मस्त हांगा खुशी जाता. म्हळ्यार इतली खुशी जाता की हांगा मस्त खुशी मेळटा. हांगाचें वातावरण तितलें बरें आसा. हांगा आयिल्ल्यांक वचोंक पाटी वचोंक म्हणना. पूण सकाळीं येया, येवन हांगा एक रितीर करा. कित्याक म्हळ्यार हांगा मेळ्ळें इतलें समाधान खंय मेळना. बरें जेवण आसा, सगळी सवलत आसा, नितालाय आसा, सगळें आसा. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या जिवनांत इतलें बरेंपण जालां की हांव चिंतूंक शकना एक पाटी. पूण म्हाका देवान हांगा हाडलां. देवान म्हाका हांगा येवंक वाट दाखयल्या. देखून हांव कितलें अर्गां दिल्यार सदां न्ही हांव अर्गां दिता. खंयचेय चिंतिना हांव. त्या दिसाचें मात्र चिंता. पयलीं हांव चिंतली फाल्यां काळें करचें गी म्हणून. पूण हांव फाल्यांचें आतां चिंतूंक चिंतिना. सकाळीं उठल्यार हांव देवाक अर्गां दिता, दनपारां अर्गां दिता, सांजेर अर्गां दिता. तितल्यांत दुसऱ्या दिसाचें चिंतिना हांव. दुसऱ्या दिसाचें म्हाका देव फावो करता. अर्गां तुका सुमया जेजू, ओगलाप तुका जेजू, मेळची तुका सुमया जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव अनिता. हांव मुलके फिरगेजेची आनी म्हजी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक हांव लंडन गेल्ले जाल्यार म्हज्या पुताक सडनली राती दूख सुरू जाली पोटांत दूख सुरू जाल्ल्या उपरांत ताका म्हाका कळना. पयलीं तो भितर आशिल्लो, मागीर भायर आयलो. तो भायर आयल्ल्या उपरांत मम्मी म्हाका ओंकूंक जाता तशें अशें म्हणालो. मागीर ताका पोटांत सडन दूख सुरू जावन मागीर एकदम थंड जालो म्हजो पूत. म्हाका एकदम भंय दिसलें. कालें करचें कळना. आमी राती ताका हॉस्पिटलाक व्हरूं ना. आमी चिंतलें गॅस जाला तशें अशें म्हण चिंतून आमी बसल्या. दुसरे दीस सकाळीं पळयता म्हजो चेड्याक एकदम शीक जालो जोरान. आनी ताका हांवें डॉक्टरा कडेन धाडलें. ताका ताणें मुताचें युरीन इन्फेक्शन म्हणून ताणें वखद दिलें. तें आनी चड जालो ताजें. मागीर हांवें म्हणलें ना पुता तूं इंडिया येवचें बरें, हांगाच्या डॉक्टरान तूं वखद घेवचें नाका. देखून हांवें म्हज्या पुताक इमिजिएटली इंडिया धाडलें. इंडिया येवन ताणें ताचें ल्हानशी सर्जरी करूंक आशिल्ली. ती बऱ्या भशेन सर्जरी जावन आनी म्हजो पूत बऱ्या भशेन UK फाटी आयलो. आनी ताचें कामाक ताका जॉयन जावंक आशिल्लें इमिजिएटली. सो एका हप्त्या उपरांत ताणें रेस्ट घेवन तो ताच्या कामाक परत गेला आनी तो ट्रेनिंगार आसा. ताचें काम बऱ्या भशेन जावचें सुद्दां देवा कडेन मागता आनी बरी भलायकी मागता. दुसरें म्हजें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या सुनेची. तें प्रेग्नंट आशिल्लें. तेन्ना ताका डिलिव्हरी टायम येतना ताका हॉस्पिटलार व्हरून वयतना ताणें सांगलें टायम आसा म्हणून. ताका 2 दीस म्हजो ताका तशेंच दवरलें. इतली पेन येतली ताका तशेंच दवरलें. लास्ट ताणें भुरग्याचें हार्ट बीट उणें जातना ताणें म्हळें ऑपरेशन करचें म्हणून सिजरियन केलें. आनी म्हजें भुरगें बायशें बऱ्या भशेन आमकां देवान पाठीन दिलें. आनी म्हजें सून लास्ट कांय जायनासा दोळे वयर पदा केले म्हणून तांणी ताका ऑपरेशन केलें. आनी देवान म्हाका दोगांयक बरें भलायकी दिवन पाठीन दिल्ल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. थँक्यू जेजू. प्रेज जेजू. गीत नंबर ये 6.
मंदिरांत तुझ्या भितर सरो गाता तुझी महिमा नावाळता की तुझी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची दैविक काकूत बापासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोव मोगाचे न्हू पास्का फेस्त आमी भोव अपर बेन आचरसिल्लें सांगात दैवीक काकुतीचें फेस्त. आतां जायतीं फेस्तां आसात विशेश जावन पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावता. आमकां पेंतेकोस्ताची गरज आसा पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची गरज आसा. कित्याक आयच्या वांजेलां स्वामी जेसो म्हणटा सतस हांव तुमकां सांगता तुमी परतून जल्मल्ल्या करीत देवाचें राज्य पळोवंक तुमकां तांगचें ना. परतून हांव तुमकां सांगता उदकान आनी आत्म्यान तुमी जल्मल्ल्या करीत देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक तुमकां जावचें ना. म्हणजे मोगाचें न्हू देवाचें राज्य कितें म्हणलें तें आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी दिश्टीन पळयचें जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याचो अभिषेकाची गरज आसा. परतून जल्मोवचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान जल्मोवचें. पवित्र आत्म्याचो जल्मल्या मात्र सर्गेचें राज्य कितें म्हणून आमकां उगडापें जातालें. सत मात न्ही आमी त्या सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश जावंक आमकां बोळ आनी सकत मेळटलें. तर ह्या मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी भेटयत आसतना व्हडा अत्रेगान देवा बापा लागीं मागया आमकां त्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां फोव करच्या खातीर आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावन देवाच्या राज्याचे सांदे जावचे भाग देव आमकां फोव करून दी. आमची पातकां आमची असकत काय आमची सुखी वळखून घेवन सांगाता मेळोन देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पोदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगेमोन सदांच अवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पोदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थोया. सासणाच्या काकूदारा बाबा वर्सान वर्स पास्काच्या परबे वरवीं तुज्या परज्या स्वभावार्थ तूं जिवो करताय. आमकां तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें कसल्या नाणान आमी नितळ जाल्या कोणा आत्म्या वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तान आमची सडवण जाल्या. ह्या विचारांची फावती समजणी आमकां मेळो. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वचप. सुटका मेळटाच पेद्रो आनी जोवांव आपल्या जम्याशी फाटीं गेले आनी प्रधान याजकांनी आनी मलगाड्यांनी आपणा लागीं कितें म्हळें तें सगळें तांकां सांगी लागले. ते आयकून तांणी सक्तांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबार हे परी मागलें. सर्वेस्परा अंतराळाच्या भुमीच्या दर्याच्या आनी तातूंत आसलेल्या सर वस्तूंच्या रचणारा तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मारिफात तुवें म्हळें राष्ट्रां कित्याक उसळमळ जाल्यान परजा कित्याक व्यर्थ योजना करनासात. पृथ्वीचे राय उपराटल्यात आनी राज्यपालांचो सांगातर देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोवंक सोदतात. करेन्स हेरोद आनी पोन्स पिलात हेर जातीच्या लोकां आनी इस्रायल परजे संगता मेळोन तुवें मागलेल्या तुज्या बागेवन सेवका जेजू विरोध
ह्या शारांत सांगाता मेळ्ळे अशें जे तुजे पदवेन आनी जनवायेन घडलें म्हूण थारायलें तें तांणी कार्याक हाडलें. आतां सर्वेस्परा तांच्या बेश्टोवण्या कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजे उतार धैर्यान परगटेशें कर. तुज्या बागेवन सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक कुणा आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मग्ने करीत आसतना ते जमो जाल्ली ती सुवास सगळी हाल्ली. ते समेस पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचे उतार परगटोवंक लागले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. राष्ट्रगित्या उसांबळ जाल्यान व्यर्थ उलोवण्यान जनांगा गुणगुणतात कित्याक. पृथ्वीचे राजा आनी अधिपती पितोरी चलयतात. सर्वेस्पराचे आनी ताणें मागलेल्याचे विरोध पेंकाड बांदूंक सोदतात. हे अरे आमचेर घाल्लो सांकळी तुटोवया आमचे वयले ताचें झूं मोडून उडोवया अशें ते म्हणटात. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. सर्गा पटार बसलेलो तांकां आसता वय सर्वेस्पर तांकां केंडून आसता. उपरांत रागान पेटोवन तांकां तो बेश्टायता आनी आपलो क्रोध चडटा तो म्हणटा हांवेंच म्हज्या रायाक विंचून सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. सर्वेस्पराचे फर्मान हांव परगटता. तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला अशें म्हणून सर्वेस्परान म्हाका सांगलां. तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर सर जनांका तुजे दायज म्हूण हांव दितलो. शेकाणशेक सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंगडाच्या राजजांड्यांक तांचे त्राण तूं मोडतलोय. मातयेच्या मडक्या बरी तूं तांकां फूड करतलोय. देवाचो आसरो सोदता ती सुभागी. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तूंक तुमी हातरेगा. थंय सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजू हांव प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवान धाडलेलो शिकोवणदार म्हण आमी जाणा. आपणा समेन देव आसलेल्या खरीत तूं करताय तसलें आश्चर्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता परत्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांगचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो मनशान म्हातारो जातस परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें. आपल्या आवयच्या कुशींत परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवयेतवे. जेजून जाप दिली सतस हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणूच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक सकासो ना. रक्तमासांतावन जल्मता तें रक्तमासच. आत्म्यातावन जल्मता तें आत्मीक स्वरुपाचें. तुमी परत्यान जल्माचें म्हण हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावनाकात. वारें आपणाक खुशी आसा थंय तें वळटा तसो आवाज तुका आयकता तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एक लागीं अशेंच घडटा. सम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय अदीक मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलान समी जेजू भोव अपुर्बायचीं उतरां उलयता. जो आमचो वांजेल आवस्वर 3:8 जॉन चॅप्टर 3:8. वारें खंयसर आपणाक जाय थंयसर तें वळटा. पवित्र आत्म्या थंय जल्मल्ल्यान थंय अशेंच घडटा. भोव मोगाचें न्हू हाचो अर्थ कितें.
समी जेजू पयले जावन उलयता आसतना पवित्र आत्म्याक एका वाऱ्याक तो सरी करता, तुलान करता. ही कंपेयर्स द Holy Spirit or anointing of the Holy Spirit with the breeze or the wind or the air that blows around. As the air blows wherever it goes. Just like that, one who is filled with the Holy Spirit becomes a child of God, experiences the freedom of the child of God. देवाच्या भुरग्यांचे स्वातंत्र्यताचें जाता आनी पवित्र आत्मो खंयसर ताका सोलोन व्हरता थंयसर ते वेता. भियेनांत कावजेनांत. आयच्या पयल्या वाचपान धर्नुताची कृत्यां बुकांत आमी वाचलें. त्या सुरिल्ल्या आपोस्तलांक आनी त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांक दग दिलें, मारलें, जरबान मारलें, कश्टिलें, जैलांत बंदेन दवरलें. पूण जेन्ना तांकां सुटका मेळ्ळी परतून येवन धैर्यान ताणें प्रगट केलें की स्वामी जेजू मनशा कुळाच्या पातकाची शिक्षा आपणाचेर घेवन तो मरण पावलो, पूण देवान ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयला. ताज्या शिवाय दुसऱ्या नांवान आमकां सोडवण ना. सर्गी संवसारी आनी पाताळी आमच्या सोडवणे खातीर दिलें एकच नांव, तें जावन आसा जेजू. कित्याक आपोस्तल आनी सगळे क्रिस्तांव पवित्र आत्म्यान भरिल्ले. देखून जेजू म्हणटा तुमी परत्यान जल्मल्ल्या करीत. परतून जल्मोवचें म्हळ्यार आत्म्यान जल्मोवचें, कुडींत न्ही. रक्ता मासात हांव जल्मता तें रक्ता मासच वय म्हाका आत्म्यान आमी जल्मा जाय. देखून आमी ल्हान जाल्यारय, व्हड जाल्यार, तरणाटे जाल्यारय, प्रायवंत जाल्यारय, जाणटे जाल्यारय मोगाच्यान आमी पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार मात्र देवाचें राज्य आमकां पळोवंक साध्य जातलें, देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक साध्य जातलें. देखून आमी दैविकुलो रेती मंदिरांत परतून परतून वस्तेचेर रेतेर दवरता, हर एका सनवारा रेतेर दवरता. मोगाच्यान ह्या रेतेरीक तुमी येया आनी विशेश जावन तरणाट्यांक तुमी धाडा. मेयाची 1 तारीख, 2 तारीख, 3 तारीख वय 1 तारखेर सकाळीं 9 वरांचर रेतेर ती सुरवात जाता, 3 तारखेर सांजेर ती अखेर जाता. त्या रेतेरीन तरणाट्यांनी ये जाय, पवित्र आत्म्यान भरा जाय. तरणाटे मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान भरल्यार कशें सुवार्ता प्रकट जातली, आमच्या कुटुंबांनी भावार्थ जिवाळ जातलो, वैभवान आनी महिमेन आमी जिवंक शकतले. मेयाच्या 4 तारखेर संजेर तावन आयतारा संजेर तावन हप्त्याची रेतेर आसा. मेयांत जायत्यो रेतेरी आसात मोगाच्यान उडा आसोरा. आनी जून म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांत आमकां पेंतेकोस्ताचो दीस आसा. पेंतेकोस्ताच्या दिसाच्या आदल्या दिसा म्हणजे शनिवारा राती हांगासर रातीचें जागरण आसतलें. रातीचें जागरण करून पवित्र आत्म्या खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांत ल्हानांक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जायचे, तरणाट्यांक जायचे, काजाऱ्यांक जायचे, वय ल्हान तशेंच प्रायवंतांक आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचे अभिशेकाची गरज आसा. देव आमकां भरपूर मापान ह्या वर्सा पवित्र आत्म्याचो पावस हो करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C20 C20. Abba Baba सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या धी आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस बेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा तुज्या अख्ख्या कुटुंबाची देणी मायपासान मानून घे. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हण उलो मारता. तर ह्या यज्ञा वरवीं आमा समेस्तां तुज्या सासणाच्या सुखांत ही वांटो दी. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्ता दाबाच्यान आमी करची.
कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली सासनाच्या जिविता जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची आमा पातक्यां ताज्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताज्या पुनर्जिवनपणान आमा समेस्तांक नवें जिवीत उपजाता देखून पास्काच्या संतोशाच्यान आदार सोडला आसता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखा Povit dălbăranso सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पुसगी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय पुसगी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कश्ट मरण सुसुंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांस पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची तूं काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जोजयतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मभूतांनी सर काणी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडमेड्स ह्या सुडीचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजून शिकयल्लें मागणें करून ह्या संवसारात शांती समाधान स्थापन जावं दी म्हणून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा स्वर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवो शान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाठय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी
आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे आसो. माया मोगा असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शांती तुमकां. शालो. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितर म्हाका आमचे भाग पावना. म्हाका फोना पण ज्या उतरांनीच म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D34 D34. काळीज मुझे राखून असा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गान हांव लालेवन असा धनिया तुका सेवच्या. जीवी दिवच्या जीवदातारा जीवित म्हाका लाभ संसाराच्या सडवंदारा सर्गाक म्हाका पाव. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पोई सक्रामेंतांत पोई सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय खरोच हजार आसाय. म्हज्या काळजान तूं आयलाय काळजान तूं आयलाय. हांव तुका दिन वाजता दिन वाजता तुजे सर्गींचे राज्य सर्गींचे राज पळोवंक पळोवंक म्हाका तांकां सारकें तांकां सारकें नव्यान म्हाका जल्म दी. म्हाका जल्म दी. देवाच्या राज्यांत देवाच्या राज्यांत हांवें प्रवेश जावच्याक प्रवेश जावच्याक उदकान आनी आत्म्यान आनी आत्म्यान नव्यान जल्मोंक नव्यान जल्मोंक म्हाका तूं फावो कर. म्हाका फावो कर. हरगां तुका जेजू हरगां तुका जेजू. वगळाप तुका बापा वगळाप तुका बापा. छय छय तुका पवित्र छय आत्म्या. तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थोया. सर्वेस्परा जिव्या देवा पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतांच घेतल्यान ह्या संस्कारा वरवीं थीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडत वचो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाच्या न्हू युवजनाची रेतीरीचो अवकाश हर एक फावटी मेळना. दुसरे कसलेय कार्यक्रम असल्या देगेन दवरून दी आमच्या कुटुंबांत तशेंच समाराक कोणी तरणाटे आसात मेची 1, 2, 3 तारीख. Yes, there will be a great convention of youth in Divine Call Retreat Center. You become a Jesus youth. Please come and make use of this opportunity to praise God, glorify God, listen to the word of God and make your life blessed. Spiritually as well as in the secular world, you will be very, very successful and God will raise you to great heights. देखून तरणाट्यानो रेतेरेक येया. ही रेतेर विशयी जावन इंग्लिशांत भुरग्यांक बरी समजूनच्या बरी युवा जाणांक थंयसर आसतली विशेष अर्ग आनी होकळाप आसतली. ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागा आनी कोणी मोगाच्या न्हू हप्त्याची रेतेर करूं येता जाल्यार मेयाच्या 4 तारीख येता आयतार संजे येता ब्रेस्तारा पर्यंत रेतेर आसा. आनी हांगासर थोडी जाणां येतात वय कितले पयशे काण घेतात कळना म्हणून मोगाच्यान हांगासर एक रुमांत केवल 100 रुपया एका दिसा आमी काण घेवचे. दोगा जाणां रावल्यार एक 100 रुपयस 50-50 रुपया माज जातात. रुमांत सगळे फॅसिलिटी आसात. बाथरूम भितरच आसा. थोड्यांच्या रुमांत जाय जाल्यार एअर कंडिशन सयत आसा. जेवणाक आमी काण घेवचे केवल 150 रुपया जावन आसा एका दिसा. केवल 150 रुपया. आनी कोणी दुर्बळी आसात आनी युवा जाणां आसात भुरग्यांक आसात तांकां मोगाच्यान आमी रियायती दिता. देखून मोगाच्यान रेतेर करा. देवाची आशिर्वादां जोडून घेया. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया.
सर्गाचेर आनी उल्हास हालेलुया हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास हालेलुया कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली हालेलुया कित्या जाका तूं वोवंक फावो जाली हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास हालेलुया हालेलुया सर्गाचेर आनी उल्हास हालेलुया मोगाळ पुता सवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कुसाचे कृपेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.